मारियन बाब येवकार तुमकां. तुमकां येवकार. सद्या मिनिस्ट्रीन बरोच चड उतार जाता. एका मिनिस्टराक सद्या काडला मिनिस्ट्रींतल्यान, दुसऱ्यान रिजायन केला. अजुनूय कांय घडामोडी जावपाच्यो आसा अशें आयकलां. कितें सांगपाचें आसा? पळय, गोंयचें पॉलिटिक्स न्हू हो नुस्त्याचो बाजार पळय तो. सो पॉलिटिक्साचेर म्हजें हें ना. म्हजें चडशें आयज तुवें बायट हागताय म्हणून हांव सांगता, हेका कोणाक पातयेवपाचें ना. आतां इलेक्शनां पावल्ले कडेन आहा, हो पळय बाजार जाला, तेचेर आमकां गोंयकारांक कांय हेचेर कांय बरेपण आमकां मेळपाचें ना. हेंचें आतां इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून हेंची आतां बोल्सां भरपाची, आपणाचे सिटाची तयारी करपाची, दुसऱ्या इलेक्शनाची तयारी करपाची, हें तेजें गोंयकारा कडेन कितें कोको. सो हितून हांव म्हणटा, हे आतां तुवें म्हाका प्रश्न केलाय, हेचेर क्वेश्चन केला, हेचेर कितें घडामोडी चलता म्हणून. ते घडामोडी चडो ओ पडो ते कांय पडलेले ना. आमच्या वोटान कांय पडपाचें ना. गोंया वांटोवपाक जाय, आमकां रस्त्यांचेर येंचेच पडटले. आतां तुवें सांगलां एकल्याक काडलो, दुसरो देंवपाचो आहा, तिसरो देंवपाचो. दीस इज ओन्ली फॉर पावर. हितून दाखयता, साबीत कोत्ता हे पावर हंग्री म्हणून हे. सो ज्या पद्दतीन आतां चलता न्हू मिनिस्ट्री, ती चलोनी आहली. कोणाक कितें प्रॉब्लम आहा, कोणाक एकल्याक काडलो म्हणटाय, तेजेर एलिगेशन घातलेलें म्हणून एलिगेशन आसलें, तेजे कितें स्कॅम कितें आसलें ताका लागून काडलो. एकलो आतां देंवपाचो आहा पळय ते कडेन जायना. वय तेणें तिसरो तो हालता आनी दलता जाल्ले कडेन आहा. तिसरो आहा एक व्हडलें पद घेवन आहा, आख्खे ते कडेन आहा, तोय देंवता, तेकाय मिनिस्ट्री जाय. सो हितून गोंयकारांचें बरेपण कांय ना, बरेपण तेचें. हांव म्हणना हे मिनिस्ट्री जावपाक जाय, रिशफल जावंक जाय कितें आहा. आनी आमचो न्हू चीफ मिनिस्टर बोल्ला न्हू, तो दिल्लीक वयतलो, दिल्लीक सुटया बरोवन घेतलो, कोणाक करूंक जाय. आनी कित्याक तो तर आपणाच्या मनान तर घे तूं, तेजेय हालतले न्हू. सो आपणाचें पयलें घट कोत्ता आनी मागीर तो निसण घट कोत्ता. बरें आहा, आमकां कांय व्हडलें पॉलिटिक्साचें घेवन वचपाचें ना. पूण आमकां दाखोवयात तुमी हे गोंयकारांक कितें बरें पडटलें पळय तें. गोंयकारांक लागून कितें कोत्तले ते. आमी रस्त्यांचेर येवपाक उडें जातले, जे आमी मांडणी मारता पळय ते कामां जातलीं. हें पयलें सांगोंक जाय. हे वोट घेता आसतना तें करात.